YouTube family, welcome back to our channel Fernandes family in UK. कशे आहे तुम्ही? आहाय ना बरी? आणि आम्ही आहे बरी. आणि आता सकाळी जालो हाय सो हांव बेगीन उठला. सो बेगीन कित्याक उठला? आयज नाच कायले ना की बर्थडे. सो मातशें फाटल्यान मेस आहा सगलें म्हाका क्लीन करपा जाय सगलें मागीर. सो कायले ना की बर्थडे आयज. सो तेका लागून मातशें बेगीन उठलें आनी रेडी करपा. रेडी म्हणजे राती केलो आमी. बाब आनी ऑल्टा आहलोलीं. बाब म्हणटा मागीर गेलो, मागीर लेट म्हणल्यार आमी आहलीं. राती 3 गेलें न्ही तो सगळें म्हणल्यार न्हू थोडे कोण सो डेकोरेशन बीन केला. आनी हें सगळें केलें तें स्कायलना कांय खबर ना कित्याक स्कायलना बेगीन न्हिदयलोलें. ओके, तुमकां हांव दाखयता. हेचें डेकोरेशन केलें तें सगळें. आनी सायबिणीन लूक चेंज केलो जाय. सगळें मेस आहा, म्हाका तें सगळें क्लियर करपा जाय. सगळें जाग्यार दवरपा जाय. सायबिणी सगळें चेंज केलें. हेचें टेबल बीन डिफरंट केला आतां. आनी सायबिणी हेचें साडी न्हेसयला सेम तेची लुकटाची. ओके, आतां हें सगळें म्हाका क्लीन करूंक जाय. सो हें सगळें क्लीन करपा जाय म्हाका, कित्याक राती क्लीन करपा टायमूय मेळना. सगळें कोत्मळ्यार लेट जालें न्हू, हाडलें न्हिदोंक गेलीं. आनी आतां हांव उठलां बेगीन कित्याक आयज सॅटरडे न्हू. सॅटरडे हॉस्टेलाची क्लासूय बीन उत्ता. सो तेका लागून मातशें बेगीन उठलें. हांव सगळें कोत्तोलें आनी मागीर वचोंक जाय मिसा. सो 12 मीस न्हू, सो मिसा वयतलीं. आनी काल थोडें रांदून दवरलोलें. सो इजी जातना मागीर आयज तेका लागून. आनी घालण करपाक आहा म्हाका सायबिणी. सो तें कोत्ता हांव. गाय बीन वाजा घालपा जाय. ओके, सो आतां हांव हें सगळें बेगीन करून घेता. कित्याक एक पाट स्कायला उठलें जाल्यार मागीर आनी कांय करून दिवपाना. आनी स्कायला उठलें म्हणटा तेगे रिएक्शन चोवपाचें. कित्याक हें डेकोरेशन कोत्ता तेन्ना स्कायलाना कांय खबर ना. लागलोलो केन्ना डेकोरेशन म्हणल्यार तेगे बर्थडेया डेकोरेशन करपा न्हू म्हूण. मागीर व्हडलो आनी न्हिदलो. आनी स्कायलानागे बर्थडेया कोण येयला तुमकां दाखयता. फर्स्ट मेंबर जाय मस्किटो दीस मागता खबर ना कोण तो. काल जनेल ओपन आहलोलें, सो ते दोन भितर चोल दिसता. ओके, आनी तुमकां केशें दिसलें तें सांगा ह्या डेकोरेशनू. सो हांव बेगीन टायम वेस्ट करून नासलें, हें सगळें करून घेता. आनी एक पाटी मागीर सगळें जालें म्हणटरी हांव तुमकां मागीर परतून दाखयतलें. ओके, सो चल बेगीन करुया. तो उठल्यार मागीर कांय करून दिवपाना न्हू. चल बत. आनी आमी गेलें जालें म्हणल्यार सगळें हें आहा. सगळो रूप आहा दवरपाचो तो रुमा दवरतलें कित्याक बाबडो न्हिदलो आहलो न्हू. आनी आज स्कायलन खंय उठलो. आनी हीच क्लास चलता. होच फर्स्ट ऑनलायन क्लास चलता. सो ओके, सो हांव आपयता तेका. चोया तेगे रिएक्शन केश म्हणजे केसो दिता. ओके, सो हांव आपयता. वॉल्टर आतां घेवन यो म्हूण सांगता. आनी हांवें सांगलें वॉल्टरा बाबा घेवन यो म्हूण. सो वॉल्टर घेवन येता बाबा. ओके, येयलो. हॅपी बर्थडे. चोय तेगे तोंड. Skylar like Surprise! Surprise! So the stores. Okay. आणि 2 सरप्राईज आहे तेका. सो हांव तेका मागीर हें करपाना. आतां दाखयता हांव तेका. दर्या आनी हांव तेका गेलतो ना जेन्ना तो तेगे हें घेवन गेलो न्हू आमी जे तेगेले IQ हें चोवपाक गेलो चोय तो तेगे हेल्थ केशें आहा कात म्हणून. सो थिंग तेगे फेवरेट आहलोलें. सो तो घेवन येवपाक जाता. हांवें तेका ना चोय शिनाचेर ऑर्डर केलें. ओके,
सो हांव ताका दिता आनी चोया तेगे रिएक्शन येता तरी. हॅपी बर्थडे बॉय. ओपन. ओपन कर मरे. पप्पा तेंच काण दे. आनी वॉलस्टरा थोंडाय हायले खंय बाथरूम कान आहा. आनी अशें मातशें वॉलस्टर ताका हेल्प कोन्न दिता. इतनी खुशी. ओ येता काढून दी. अनेक आहा तो धाडा दिता तेका. दी रे दी रे. हा दी. सो अनेक आहा अनेक दिया तेका. आनी नेक्स्ट वचय स्कायलन ओपन कोत्ता. बॉक्स पे बॉक्स. सेम मजराचे ऑर्डर करपा आयिल्ले. ताका दी रे. नाव यू. बॉक्स पे बॉक्स. Dori, here only keep an. Yeah, open. यही काढ मध्येची. I know what is it. What is it? Huh? Open mire. Open here, open here, open here, open here. What is it? You know? What is it? What is that? I can't see it. You said you know, no? It is Jojo. Sorry, they get. I know what it is. You like it? That's all. Ishare, you know. Stand there, go. आणि वॉलस्टर ताका हेल्प करता आनी वॉलस्टरागे ऑनलायन क्लास गेली. आनी वॉलस्टरान ताका हेल्प केल्या चोय. सो ताका हें सारकी लायक एशें कोन्न गाडी वयर काण चलोवपा. सो वॉल्टागे फोन बीन दोन हें कोत्ता तो ब्रिज कोत्तालो. आणि याचं स्कायलरना गिफ्ट दे. What did you say to Mama? What's saying Mama? And Dada? हा Thank you, Dada. स्कायलर घेवन खेळपा लागलो. आनी ताका लायक त्यो टो कोण व्हरतायच्यो गाडयो तशें करून उबान व्हरपाच्यो. सो तो घेवन तशें करून घेवन खेळटा. अशें करून कितें हॉळे बूक बीन आहा जाल्यार अशें करून स्लायड कोत्ता आनी घेवन खेळटा. तशें करून ना स्लायड बीन कोत्ता आनी ना गाडी घेवन चलयता. सो हांवें मागीर ताका ऑर्डर करपा लायली क्रेसरा करपा लायिल्लें. सो ताका एमेझॉनाचेर करपा सांगलें मातशें कोर म्हूण. आनी आतां घेवन खेळटा. कितें आहा तेजें मेकानीक म्हणजे कितकोन सेटींग आहा तेजें तें चोवपा जाय कितकोन तें वयर काडटाय तें बीन. सो च्या पिवपा जाय. च्या बीन जालें म्हणटरी काडटा आनी मिसा वयतलीं कित्याक मिस 12 सॅटर्डे एवरी सॅटर्डे 12 जाता. ओके. सो हांवें सगलें मातशें सगलें ऑलमोस्ट म्हगे जायत येयलां. म्हाका तो रोप धरपा आहा. रोप हांवें धरून नासलो कित्याक बाब तो न्हिदलो न्हू रुमाक ताका लागून. ओके. सो हांव सगलें जाता आनी मागीर मेळटा तुमकां मिसा वचपा टायमार. मिसा वचपा टायम मेळटा जाल्यार हांव शूट कोत्तलें ना जाल्यार सोमतें मागीर मिसाकूय बी मेळटा जाल्यार काडटलें ना सोमतें गोरेन काडट मेळटा तुमकां. ओके. सो चल मेळटा मागीर. आनी आमी वचपा भायर सरलीं आनी बर्थडे बॉय. से बाय.
किती म्हणटा रे गुड मॉर्निंग म्हणटा रे Good morning. कशी आहे तुम्ही Kisa तुम्ही? हाय ना बरी Asahan budi. म्हणजे बर्थडे आहे Kamay budi. सो वयता मिसा ग्रीन पार्क वयता मिसा आणि वॉल्स्टा आणि वॉल्टा हाय मुखार वॉल्टा गाडी चलयता आणि वॉल्स्टा मुखार बसून आहात जाले 2 दीस शेव मारलाय मुखार बसून आणि आता हांव फाटल्यानूच रे ओके सो मिसा वचून येतरी मेळटाय तुमकां सो आणि मीच काबार जाले आणि आमी आतां वयताय ब्रॉडवे सो ब्रॉडवे वयताय आमी स्कायलानागे 3 नंबर हाडपा सो हांवें तो ऑर्डर केलो तो काल वॉल्स्टा उलयता तो ताणें ब्लास्ट केलो फोडलो आनी मागीर उरलो आहा तो मागीर वॉल्टरान फोडलो सो तेचे बारा ब्रेस्तारान 13 शुक्रार केले तेमी सो आतां वयता ते And then Mama put this one. सो हांवें मागीर कितें जुगाड केलो कितें जाता काय म्हूण हेड ड्रायर सॉरी स्ट्रेटनर लायन जॉयन करपा मागीर आनी हें जालो पिड्यार जालो सो तेका लागून तेगे नंबर हाडूं वयताय नंबर 3 आनी म्हाका फॉर्मिन्जा आहलोली सो काल म्हाका मेळोन गेलो म्हणल्यार आनी ती हाडूं वयता चोयता मेळटाय जाल्यार आयज पूण आनी स्कायलॅन्सान जाम पडला कितें जालें रे Nothing. बरो नायस हॅप्पी ना रे तूं आज कोणा बर्थडे Mine. तुका लायक जाला सरप्रायज मामान दिलेलो Yeah. मामान केक काढला तुका No. नो केक टुडे इट्स ओके ना No. केक ही हाटी लागलो हा तो कॅन्सन केसो केक करीत गेली Papa joined. पाव पेट्रो Yeah. आणि डेकोरेशन कसं केला Balloons. बलून्स कसं बलून्स सगळे कॅरेक्टर बी जाणतो सो लायन दवरलो आहा तेंच्या मागीर वयतरी तुमकां दाखयता हा तेंगे सगळ्या नांव जाणतो आणि तू कोण रे आयज Rider. रायडर खंय तो ओके सो आतां मग ब्रॉडवे वचोन मेळटा तुमकां मेळ्ळ्या परत 3 नंबर आनी आतां वयता तें गिफ्ट शॉप आहा न्हू ब्रॉडवे थिंग वयता सो इथं 3 नंबर मेळटा जाल्यार आनी बाब आनी ते गाडयांकू हाय मेळ्ळ्या पुरो तुमकां हें दाखयता शॉप हेचे Yeah, I'm just looking at number 3. Here. Okay. So एकदम blue color हा झाला. Okay, and माहित आहे तुमका घे. आणि हांवें गेलो होतो नंबर 3. सो म्हाका गॅसी मेळ्ळो होतो. गॅसी म्हणल्यार तांकां नॉर्मल नासलोलो. बेश्टे फुलोवपाचे आनी ते म्हणपा लागले नॉर्मल घेतले जाल्यार तुका कितें आहा काय म्हूण कांय फरक उरपा ना म्हूण सो 99p उणी जाता म्हूण सो मागीर दी म्हूण सांगता तसो जाल्यार घेत जाल्यार गॅसी नमियेगान आनी कलर म्हाका मेळो ना तसो तितलो मेळ्ळो लायट कलर चयता गाडयान धरता आनी थिंग तें एक शॉप आहा गोंयकारान गायलोलें सो थिंग चयता मेळटाय जाल्यार ओके आनी चोय गाडयां बसोन हाय दिलो नंबर आतां वयता तो शॉप आहा जाल्यार चोवपा आनी थिंग मेळटा जाल्यार म्हाका आनी आयज सॅटरडे मार्केट पडला हें पयली लिडल
आनी आतां त्या शॉपाचेर मेळटाय लाडू हाजी काडी बड्यो लाडू बिबिंका आनी जायते भाशेन आसलें चोय तोरां चेपणांतलीं सगळें गोंयचें सामान मेळटा थिंगा आनी प्लस तेंगेलें अशें करून क्रॉकेट्स मागीर बर्गर बीन आहाय मेळटाय तेंगे थिंगा पॅटीस बीन आसलोलीं आनी त्या शॉपान नांव आनी हांवें घेवन जालें म्हगेलें मेळ्ळें म्हाका आनी हांव फर्स्ट टायम गेलें थिंगा वॉल्टर म्हणटालो केन्ना वचोन या म्हूण केन्ना पावोंक ना आमी आयज वचोन घेवन येयलें गोंयकरा शॉप तें स्टीव्स गोवन कित तरी आहा सो जायते मेळटा थिंगा वयता आमी घरा स्कायलायन्सा थंड आहा असो खबर ना कितें जालें तें आमी ब्रेव बॉय म्हूण सांगतो हेज मस्ती कित्याक कोन्ना काय म्हळ्यार ब्रेव बॉय हूंय रे कितले वर्स रे तुका 5 years झालं कितले ओल्ड हाव ओल्ड आर यू रे व्हॉट सांग हाव ओल्ड आर यू गुड बॉय मागीर स्कूल वयता तो रे स्कूल म्हळ्यार स्कुलान एडमिशन कोण येयला तेगेलें सो स्कुलान एडमिशन कोण येयला चोया आतां कॅन्सल स्टार्ट जाता तें सांगतो म्हणटे मी रे सकाळ फुडें तो उठलो न्हू बाबा बरोबर म्हणजे वॉलस्टारा बरोबर उठलो जाल्यार रोडटा आपूण तेजे बरोबर इस्कुला वयता म्हूण हय सो चोया इस्कुला वचपा टायमार कितें सो तेगे स्कूल चोया टायमिंगा मातशें प्रॉब्लेम जालो हा टायमींग म्हणल्यार मॉर्निंग मेळना आफ्टरनून मेळना ओके तरी पासून सांग तुमकां मागीर इस्कुला बीन जाल्यार रे ब्रेव बॉय तो चल घरासा मेळटा तुमकां आनी आमी येयलीं चोय वयर आनी वॉल्टर गेले टेस्को सो टेस्को 2 वस्तू आहाय इसरोल्लीं तें टेस्कोसून घेवन येता म्हणपाक लागलो आनी तेचो तो पेट्रोल घालून वयतलो ओके आनी ऑल्सो नंबर 3 ओके सो आनी ऑल्सो स्कायलैंड But this one is not going to stay on the ground. It's going to go out. वयर लागलो आनी ऑल्सो स्कायलैंडागे लूक दाखयता तुमकां हांव आनी ऑल्सो स्कायलैंडागे लूक फॉर्मल बिग बॉय जालो तो न्यू शूज बीन घायले तेणें न्हू रे आयज Yeah. Go. How old are you? 3. Say loud. How old are you? 3 Okay, tell me, what is the name that? 4. What is the name? Who's this? Look. Look. Who is this? Rubble. Robel. And Rubble. and this one? Who is this? Look. Sky. And who is this? Hey, inga podlo atsay. Atsay Who's this? Huh? Chase. And who's that one? Marshall. And Ryder hito? B. Huh? Skyland. ओके सगळें मातशें हांव जाग्यार घालता तरी पासून जाग्यार पडना म्हगेलें ओके आनी काल मातशें रेडी करून दवरलो म्हूण बऱ्या पडलें आनी बेगीन कोत्ता बाबा कितें हांव वयता तेन्ना हांवें गेलो तेका पूण पोटा भूक लागली आतां जालो हाय 1 ओके चल बत्तर आनी हांवें म्युजीक लायलोली आनी म्युजिकाचे वचय स्कायलैंड नाचता आनी ते न्यू ड्रेस घायला चोय पावर पेट्रोलाचे दाखय रे नानू चल थीम तेगे पावर पेट्रोल ड्रेस न्हू रे हा नाचो पेटला सारको आनी तेगे सोल फेवरेट सॉंग न्हू चोय आनी म्हणटा न्ही आनी न्हू मुगे सगळें रेडी जालें हळू सामकें बिजी जालें सारकें उरलो तें सगळें करपाक म्हाका टायमू मेळोना शूट बीन करपाक आनी वॉल्टर गेलो आहा स्कायलैंडागे केक हाडपा फॅमिली सो आनी वॉल्टर गेलो आहा तांकां हाडपा आनी तेशी बराबर येता तेन्ना केक घेवन येतलो आनी आतां वॉल्स्टर सो हांव न्हांवन बीन रेडी आहाय कित्याक म्हाका सारकें वास येतालो गामसाणीचो ओके सो हांव मेकअप केन्ना मेकअप म्हणटा हांव करिना जस्ट केस मागीर उगयतलें टायम जावचो आहा न्हू आनी आतां वॉल्स्टर रेडी जालो
आणि होचोय स्कायलॅना आणि तुमकां होचोय स्कायलॅना दाखयता आनी होचोय स्कायलॅन शो युअर आउटफिट सो हांवें सगळे ना शिनाचे ऑर्डर काडला ताका गोंयसून तो रायडर हूंय सो हे सगळे तेंगेले कितें म्हणटाय रे तांकां पब्स ओके सो आनी हेचो हांव तुमकां दाखयता फायनल लूक डेकोरेशनाचे सो हे लायट ऑफ केलें जाल्यार फाटल्यान लायटी आहाय तांकां बाबा लायट ऑफ कर 3, 2, 1. सो फाटल्यान लायटी घायलो आहा हेचो ओके पळय आनी हेचो मागीर सायबिणी ब्रेचे सगलें उठ उठ हेचो सगलें सायबिणी सॉल चेंज केला सायबिणी साडी बीन चेंज केला ओके हेचो फुलां सो सायबिणी बरी आख्खें थीम दवरला पिंक विथ व्हायट सगलें हितूंक मातशें पडटा कित्याक थिंग देरा लायन लागून पडटा ओके सो हांवें तें काडना आनी हेचो तेगेलें मोच्यांनी तेगे ट्रक दवरलो आहा न्हू रे सो मोच्चे मागीर घालता हांव आनी हेचो तें पोल्टेंचो हिंग दवरलो आहा पॉलस्टरान आनी असो सकाळसान तो अगेन खेळटा चोय सो कोणाकोडे दिना तो हेडो इवन पॉलस्टरा लेगीत दिलना तेणें हेडपाक ओके सो मुगे मातशें थोडे म्हणल्यार ऑलरेडी सॉल्व जालें सगलें रेडी केलो आहा तें म्हाका मातशें आतां सगलें काश्यान बीन सगलें हें करपाक जाय घालपाक जाय सो ती तो येयलो म्हणटर मागीर आजून कोण येयलो नाय कित्याक आमचें जाल्लें 6:30 to 7 एश बीन म्हूण ओके सो सगलीं घरचीं आसतलीं ओके सो मेळट तुमकां मागीर येयलो म्हणटरी दाखयता स्कायलनागे बर्थडे केक बीन ओके चल मेळट तुमकां बाय आनी हांव मगे रेडी कोत्ता पुसान ही येयली वॉल्टात ती येयली तेंकेन सो येयली ती देरांतली लायट पेटोय तें सगळ्या हें घेवन येयलें लोकांकूय बराबर घेवन येयलाय ओके हेचो सगळीं येयलीं ओके बसून घ्या सद्या मातशें कोण येयली आनीक ओके सो आनी कोण येयलो हाय ओके सो तें मातशें कॅमेरा कॉन्शियस म्हणटाय त्या भाशेन कॅमेरा शाय हय सो तें हेजेर येयना ओके चल मेळट तुमकां हांवें आलो केलो ना मगो चोय व्हडलें पात्रांवां दाखोवंक ना तें तुमी आयज प्लसीन गेल ना म्हाका विडियो खबर ना ते आयज उमेदीर स्कायलान सा उमेदीर पूण आयज सामको बर्थडे ग्रेट गेल ते गेली न्हय रे पळया ही बर्थडे सदां मातशी बिजी हाय बर्थडे सदां वांगडाच उरता ताका ओके चल हांव मातशें तांकां कितें सर्व करता आनी मागीर मेळट तुमकां आनी हांव तुमकां दाखयतां केक तेणें केली ती आनी चोय केक तेणें केली ती बरें कोत्तें आतां ना पळय ट्रेनिंगाचेर आहलो न्हू तें सो बोज जालें तेगेली चोय सांगलो त्याच भाशेन केलें तेणें आनी स्कायलनागे रिएक्शन चोया ओके आनी हेचोय तें केक बाय सो ऑर्डर बीन घेता पूण डिलिव्हरी उरना तेगेली आं तुमी घराको घेवन वचपाचें आनी देराचें अनाउन्समेंट मारलें हांवें स्कायलना घेवन यो म्हूण स्कायलनागे रिएक्शन चोया बरें दाखय ताका दिसती पडटा रे घाल समथींग शोईंग ओ दौड़तो सरप्राइज थैंक यू दिया से तिया से गुड तियान केलती लाइक इट आनी चोरान कितें केलें तें सांगता गॅसीचेर तेल गो फास्ट दवरला आनी हेज भोंवता धाडलो स्कायलाना दवरो सो सद्या आतां हांव वयता मातशें स्नॅक्सा रेडी करपाक आनी मागीर मेळट तुमकां ओके आनी दाखयता तुमकां हांवें स्नॅक्सा कितें कितें केलें तें आनी स्कायलसा केकी मांडटा होचोय वॉल्टर हिंगा स्प्रिंग रोल भाजता हेचोय हांवें केला या रेडीमेड बी म्हणसाय सो राती कोण दवरलो आमी भाजपाचें उरलें आनी ताका आतां भाजू लायला हांवें आनी हेचोय हिंग कुत्या हांवें थोडे हेचो काडून दवरलो हांवें ओडोर आनी ते स्नॅक्स मुगेलें हेचो स्नॅक्स
कोन आणि बास्केट. ओके सो आणि स्प्रिंग रोल याचंय भाजताय. आणि आता हे भाजलाय तर मागीर गानो मागीर सगळे स्नॅक्स पास करता. ओके ऑलरेडी भुरग्यांक दिलो हांवें एक पाटी भाजून काडलोले. सो आतां मागीर आमूल्लो हाय. सो मागीर आमी खातली आनी मागीर तेजे उपरांत मागीर आमी केक कट करतली. ओके सो नेक्स्ट Blow the candle. Who make? Who make? Who make? Oh, Fast. Blow. Blow, blow, blow. Blow the candle. किती होतं? Oh my god. So, how much time? Blow up. Okay. Cut, cut, cut. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Skyland. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. This tuja zolmaco, this voreko shecho. Happy birthday, mono. Ugras kotang tuzo. Cha cha cha. Zolmaco, this tuzo. Zolmaco, this tuzo. Hasam kelon soda sarso. Zolmaco, this tuzo. Happy birthday, Skylar. Yay! चला बच्चा सुन लो सर. Bacha party go. Go go go. First brother, mother, father. चलाय चलाय कोण हावपाती हावयाय.
How's the cake? जाम पडला. Huh? Loud, loud. How's the cake? Good. You like it? Like the surprise? You know the names? Who are these? Who's this? Come this side. Tell me. Who is this one? Huh? Rider. And this one who? Huh? I'm Ryder. Ah. And everyone, pups. Pups. This who? What name? Everyone, pups. Everyone pups. Yeah. Tell my name. Tell Mugo. Everyone, pups. Yeah, I know. But tell names. They got names, no? Yes. Chase. Marshall. Sky and Rubble. Oh, good job. Who's this? Ryder and me. You are rider today? Ryder. And that who? Chase. Chase. And you Chase. Papa Chase. Yeah. You happy, no? Yeah. Okay. काढे आणू ड्रेस काढे आणू Dress काढ्या no? नाका? ड्रेस काढे आणू जाल्यार आमगे बर्थडे केक बीन कातून आतां मातशें आमी बसताय आनी मातशें सो आमगे जाली बर्थडे केक बीन कातून सांगलो ती थोडी येयली नाय मे बी कोडे लेट येताय काय म्हाका खबर ना पूण आमी केक कट केली मेरे वॉल्टर सो त्या 7 भितर सांगला ते टायमींग सो आज जाली 8 सो तेंकाय मेबली असो जाय न्हू सो आमी म्हणलें चल कातुरया एका तेका फोन करून बी घाललें कित्याक मागीर आनी लेट जाता न्हू येता तो येता करून ते हाल कामां आहा सो कामां तेका आहा सो अर्ली शिफ्ट गेलेलो तेन्ना पयलीं सो मागीर आतां वचपा तेका मागीर कामां बंद ना जालां तें तरी दिसा येयली मागीर ओके आनी केक बरें कोत्तें तुमकांय बी ऑर्डर बी दिवपा जाय दिया हे ओके सो हे होम डिलिव्हरी ना तेगेली तुमचो पिकअप करपा ते गेलो ओके पयस चड घेना ते आनी आमगे नांव सांगल्यार मातशें डिस्कावंट दिता ते न्हू गो आसता कांय सांगना दिवपा ना मिस्टर ओके आतां मातशें बसताय आनी मागीर जेवपा तयार करताय आनी हेचे फ्लसी स्प्रिंग रोल आतां हांवें केल्लो हेचं बरें जालें तेगेल्या पयर कोण खावयलो ताणे मागीर पास जाल म्हणटा तेका सांगलें बाबागे म्हाका बर्थडे ऑर्डर येयली एक पाटी करतरी लादनी बी केश कोन्न तुमकां मेळटाय एक पाट केलें मागीर ऑर्डर येताय न्हू पळय तेश कोन्न म्हाका ऑर्डर येयली आतां क्रिसमस दिली त्या ऑर्डर हय क्रिसमस ऑर्डर दिली म्हाका ओके तुमकां बीन जाय जाल्यार त्या म्हयन्यासान फ्रीचो आज क्रिसमस स्टार्ट जाता न्हू मागीर ऑर्डर घेता हांव आनीक आपणा दाखयता काय वय आमी एन्जॉय करताय मातशें बसताय आनी मातशें उलयताय आनी मागीर जेवणा तयार करताय ओके सो हांव मागीर दाखयता तुमकां हांवें कितें केलें तें आनी आतां आमगेलें जेवण बी काडलें आनी लेट कामत येयलें एग्जाम गेलें तेंचे तेका वळखता आसता तुमी क्रेसिडा तें डिस्कशन करता लेशनां बसतलीं तें तेका सांगता आपणा वोट दी म्हणून तें येयला लेट आनी हो येयला लेट हो गडफादर आनी गडमादर गोंय आहा गॉडफादर येयले अजय हो गेलो फ्रेंड सेनी होय लेट येयला हय तेगे बाब आहा हो थंय थिंगा सर बॉयज पार्टी हाय हिंगा ओन्ली गर्ल्स एकले आहा हय आनी जेवण काडलो आहा मेजार सो दाखयता तुमकां कितें रांदलें सायबीण दाखयला आसा तुमकां प्लस नेसेरी सलाड पुलाव आनी बीफ आसाद रॉंग जालें अगेन मातशी मिस्टेक जाली सो परतून रिटेक कोता हांव परतून दाखय तुमकां जेवण कितें आसता म्हाका सगळीं सलाड पुलाव आनी ते बीफ म्हणलो तें पोक आसात आनी होचोय हें मटन शागोती आनी हें चिकन चिली ओके आनी जेली आनी कस्टर्ड आनी केक आहा ही जे फ्लॉसी पळय दोन हाडल्यान आपूण एकल्यान खावपाक आमी बसताय जेवपाक आनी रिव्यू घेता सगळें हांवें रांदलां हांव फ्लॉसीन न्हू तें आसता हें सगळें फ्लॉसीन रांदलां हांवें कांय रांदून ना ओके बेश्टे हेल्प केला ओके सुद्दां गांठ मान दिवपाक
look here. Okay. धणा बी लावपाची तेश करून बड्डे आहा तेन्ना तो काडटा Look there, okay? That's it, go. थँक्यू मासी. लसी यांचे जेवण घे पहिला बाबा स्कायला. घेता जेला बरो हा केक सा खायला तेणे. Like it? यम्मी. Hey, no like. आणि स्कायला ना जेवण लायक जालें ना सो प्लस रिजेक्ट. आता हेजी क्रिस्मा ऑर्डर आलो ती कॅन्सिल. जाले खबर पुलाव प्लसिंग केलं. गुलाब लसीन केल्लो. पोतून गेल जाल्यार मगे बरो जाला. गेल ना जाल्यार बरो. विस्टेंचे कसो क्लिक गेल्यो. गुड नो. पुलाव फेवरेट गेलो. स्कायला येयला मातसो न्हिदेक. ओके सो आतां आमी बसताय मातशें जेवण जेताय मागीर मेळटाय. ओके आणि हाचो सगळ्यात लास्ट येयला आणि स्कायलना न्हिदांतलो उठून हाचो तो केक खावयता ताका. सो हेचो स्कायलनागे ड्रेस चेंज केला हांवें. नायट ड्रेस घातला ताका आतां हांवें. सो आनी आमगे बर्थडे बरे भशेन जाली. सगळीं सांगलो तितली येयली. मातशी लेट येयली. तेचे पयलीं आमी केक बीन कट केली. कट करता कोण नासलो ते मागीर एक एकले येवपा लागले आनी गेली सगळीं आपआपण्याच्या घरा. आनी मागीर आमी वयतली न्हिदो. सान टायर्ड जालो हाय. केक लागलो मगे आती. आनी हांव व्हिडिओ हिंगा एंड कोता. तुमकां तो सपोज आयचो व्हिडिओ लायक जाता प्लीज लायक करात, शेअर करात, सबस्क्राईब करपा विसरो नाकाय. टेक केअर. बाय बाय. सी इन माय नेक्स्ट ब्लॉग. से बाय नानो. केक खाताचो तेजे ते हें गायलो हाय. कितें रे ते मुणे पल्स ते सो ते हाताचो. सर केक सा मस्त खायला ताणें आयज. ओके चल बाय.